बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर आमेन. जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची दाब बसवणी आम्ही उत्साहान म्हणया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणाची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरस्पर म्हज्या पक्षक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमाच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. देवासुमोक पेल्यासुमोक ह्या दोनांतलील्या धाई उपादेस तुजो केल्ल्या बरी. पेल्यासुमोक सासनीक जिवी तूं जोडतलो, सासनीक जिवी तूं जोडतलो. तेसलोनिकनाच्या पत्रांत 5:5 वळी. तुमी समेस उजवाडाची भुरगीं, तुम्ही समेस्त उजवाडाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं. आमी रातीची न्ही, काळोखाची न्ही. पळय, आज आमची एक ल्हानशी मोठवी शिकोवण जावन आसा. आमी खंयची भुरगीं? उजवाडाची भुरगीं. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव उजवाडान आसलो जावन उजवाडाचो देव जावन आसा. त्या खातीर आमी कोणाची भुरगीं आसा? उजवाडाची, काळोखाची न्ही. त्या खातीर आमी केदाळे काळोखाच्या निर्फळ कामांनी भिवची गरज ना. जायते फावटी आमचे वयर कश्ट येयले. कितें लोकांनी म्हाका विचारलें कळीत आसता म्हणल्यार बरी आमकां माट केला, आमकां आनी कितें आमकां भेन दिसता, आमकां भेन दिसता, आमकां भेन दिसता. आमकां खंय कामांतल्यान काडूंक कोणें कितें केलां, त्या बॉसाक कोणें कितें केलां. इवन आमचे पयशे थंय स्ट्रक जावन पडला. इवन आमी ते विसर वयता आसतना आमी सीक पडटात. आमचो जागो सेल जायना, आमचे फ्लॅट सेल जायना, आमकां कोणेंय कितें केलां. पण आज आयकाय आमी कित्याक म्हळ्यार आमी कित्याक म्हळ्यार हे पुरा आमी काळोखाक पळयता, उजवाडाक पळयना. उजवाड खंय आसा थंय काळोख येवंक शकना. काळोख आनी उजवाड सांगात केदाळच रावंक जायना. जाता जायना. एकच उजवाड रावचे नाल्यार काळोख रावचे. प्रायज राव. त्या खातीर आज देवाचें तर म्हणटा की आमकां तुमी उजवाडाची भुरगीं. परत वाच. तुमी उजवाड समेस उजवाडाची भुरगीं. आमी समेस्त उजवाडाची भुरगीं जावन आसात. दिसाची भुरगीं, दिसाची भुरगीं. आमी रातीची न्ही, आमी रातीची न्ही, काळोखाची न्ही. काळोखाची न्ही. परतून म्हणा काळोखाची न्हय. आमी काळोखाची न्हय. हांव तुमकां हे सांगता एक टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक म्हणल्यार ह्या भयणीन दिवंक सांगले दुबय थावन हिचे एक फ्लायट आसले, बॉम्बे फ्लायट आसले, ते विकूंकच जायनातले आनी जायते कश्ट जाले. आनी जायते लोकांनी म्हणलें कोण गिरायक येता त्या बिल्डिंगाचेर सांगचे की तांतू कोणें कितें केलां, थंय रावंक जायना, थंय रावंक जायना. ही भयण फडाप जावन गेली. ह्या फाटल्या 2 म्हयने तो कंटिन्यू आमचे वर्ड ऑफ गॉड आयकताले आनी हर एक आराधनान मागण्यान सगळे जॉयन जावन आसले. आनी तिणें एकच क्लेम केले, सोम्या ह्या फ्लायट ह्या बिल्डींग सगळें हांव तुज्या आतां दवरता आनी तुजे उतार म्हणटा की काळोख तुज्या मुखार रावंक शकना, देवसार तुज्या मुखार रावंक शकना. इवन ह्या कोण ह्या फ्लायटाक आडयतात, ह्या गिराक येवन आडयतात, सोम्या तांची मनां बदली तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. एकच म्हणा लागले आनी मागूंक लागले. ते मागून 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 म्हणजे 1-1.5 म्हयनो पाशार जावन गेलो. ह्या 18 दिसा पयले ही भयण म्हणा लागली की बऱ्यांतली बरी गिरायक आमच्या मध्ये आयला आनी हे हाडला म्हज्याच एका कजनान. आनी जो मनीस आयला तोय मागण्याचो, तोय उजवाडाचो भुरगो थंय आयला. त्या काळो कितें म्हणटा ताका कळीत ना. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक ही केदो मातशें कोणें सांगलें हेज्या मायंडान काळो कसो आसलो
आता जज्ञ देवाचे उतर ऐकून ऐकून तिच्या मोतींतलो काळोख म्हणलो सगळो पयस गेलो. आता ती उजवाडा लागी आयली. प्रेज द लॉर्ड. आता कोणा लागी आयली? उजवाड म्हणला कोण? तोच जेजू क्रिस्त, भक्षणाचो स्पिरीत, प्रत्येक माये मोगाचो आत्मो, माये मोगाची सकत, जज्ञ माये मोगसा तू उजवाडांची येते. जज्ञ दुश्मन काय पयस करते तू उजवाडांची येते. पवित्रपणा भाग्यानपणाची येते तू उजवाडांची येते. त्या ती काळोख ते आसूंक साध्यत ना, देवसा ते रावंक साध्यत ना. आमी माट कित्याक म्हणूंक जाय? आमीच कितले आमी जिबेन शिराप तो व्हडले माट ते जावन आसा. आमी कोणाची एक अशी खबर करता की त्या मनशान जिवंकूच नजो तसली वस्तू आमी करता तेंका व्हडले माट ते जावन आसा. देवसार खंय आमच्या जिबेचे तकलेर ते कडेन बसून आसता आनी दुसऱ्या देवसार आमी खंय ना पळयचे. दुसरो देवसार येता आसतना आमकां पळोवनूच तो पयले धांवता. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी उजवाडाची भुरगीं जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मुखार काळोख म्हणले सकत आसूंक नजो आनी काळोख आमी वळखना. कित्याक म्हळ्यार जेजूय काळोखाक वळखना. जेजू जाल्यार काळोखाक वच सांगातावन गेलो. तशें आज आमच्या मदीं सकत आसूं जाय, कमांड करूंक जाय. कोणी जावन दी आमी कितले मागणे आसूंक जाय. आज आमी उजवाडान जियेले वय जाल्यार आमचे मागणे खरें जावन चलतले. प्रेज द लॉर्ड. Acts of Apostles chapter 26 verse 18. तुवें तांचे दोळे उगडी जाय. तुवें तांचे दोळे उगडाय जाय आनी काळोखांतून उजवाडाक आनी काळोखांत उजवाडाक आनी सैतानाच्या अधिकारांतून देवाचे सेवेक तांकां परती जाय. परती जाय. कित्याक म्हण आज आमचे जण दोळे उगते जावंक जाय. आमी उजवाडांत आसा जाल्यार आमी काळोखांत आसा म्हण आमी चिंतून आसा. कित्याक म्हळ्यार आमची चिन्नां थोडी पटी वायट जावन बदललात. कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या सांगाता मिक्सअप जावन आमी तशेंच जालां एक पटी. त्या खातीर आज आमी उजवाडाची भुरगीं. आमी काळोखाची जावन आमी काळोखाचे म्हूण आमी चिंतचे नाका आनी काळोखाच्या कामां हात घालचे नाका. खंयची काळोखाची कामां? अन्याय करचे, वायट करचे, लंच घेवचो आनी अति फायदो घेवचो, हेरांक सकयल घालचे, हेरांक नांवपाड करचे, हेरां वण सकयल घालून सोडचे आनी हुद्द्यांतून काडोवचे. हे पुरा काळोखाची कामां जावन आसात. प्रेज द लॉर्ड. बरें आसल्या मनशां एकच घडये भितर नांव पाड करून ताका पाडस म्हूण डिक्लेअर करून दवरता आमी. ही काळोखाची कामां. असल्या कामां हात घाली नाकात. जो आपण सुवातांत जॉन चॅप्टर 12 वर्स 36. तर उजवाड तुमचे सवे आनिकी आसतना उजवाड तुमच्या सवे अजुनी आसतना उजवाडाक सतमाना. उजवाडाक सत माना. उजवाडाक सत माना. कित्याक म्हळ्यार हांवें तुवें आमी जेजू सत मानला. हांव न्हय म्हणना आमी सगळे क्रिस्तांवां ही व्हिडिओ आयकतले आमी सगळीं क्रिस्तांवां. हांव क्रिस्तांव जावन आसलो जाल्यार क्रिस्तांव जावचे विंगड आनी जेजूक स्विकार करचे सतमानचे विंगड. जेन्ना सत मानल्या वेळार जर आसूं सत मानशी अद्भुतां पळयते. सत मानूंक जाय. आमी कशें सत मानचें म्हणल्यार कितें म्हळ्यार आमी सत म्हणटा जेजू तूं आमचो पदवेदार धनी जावन सवय हांव तुका सत मानता. बायबल वाचले आमी आमोरी केल्या, आमी मिसा गेल्या. आमचें मन आनी खंय आसा, आमचें काळीज आनी खंय आसा आनी आमी खंय आसा. बट सोम्या सांगता ना एक अर्दे उरता सांगता बस सोम्या तूंच म्हजो सर्वस्व जावन आसा. आज म्हजे उण्यापण म्हाका दाखोवन दी. म्हजी कितें गलती आसा म्हाका दाखोवन दी सोम्या. म्हाका तुज्या उजवाडान रावूंक जाय. कित्याक तूं उजवाड जावन आसाय. कित्याक म्हळ्यार तुज्या लागीं रावल्या वेळार काळोख रावूंक शकना. म्हज्या भितर काळोख आसा म्हाका दाखोवन दी. तेन्ना तो जेजू दाखोवन दिता. पळय पुता तूं म्हजोच, हांव तुजोच. आतां एक काम कर, ताका बक्षी, जुवांक बक्षी, एंजलाक बक्षी, तायें बरें करून राव आनी कोणाची खबरो करनाका. कित्याक तुवें पार जावन वचो. ते तूं म्हजो, ते उदरगते पावचे, तुवें रेस जायचे. आज सगळो दीस पिक्चराचे कांतारा मनशा बदलाक, आज को दिसी मोबायल दामच्या बदलाक, वरान वरां टीव्ही मुखार बसच्या बदलाक 1 घंटो म्हजे लागीं येवन बसलो. कित्याक म्हाका तुजे लागीं जायतें उलोवंक आसा. पळया म्हाका तुजे लागीं जायतें उलोवंक आसा. कित्याक तुज्या फुडारा विशयान जायतें म्हाका सांगूंक आसा. तुका सांगूंक आसा. तुजे फुडार बऱ्या रितीन मादीचे म्हाका. तुजी भुरगीं बऱ्या रितीन जायचे, बऱ्या रितीन मुखार वचूंक जाय. तुजी भुरगीं आशिर्वादांनी बरोवंक जाय. आज म्हाका जायतें उलोवंक आसा तुज्या लागीं. आज कितें कर, इल्लेशें अवॉयड कर. सगळें टीव्ही इल्लें शॉर्ट कर, मोबायल इल्लो दामचो उणो कर आनी इल्लें पुरो उणें कर. तेन्ना पळय तो जेजू म्हणटा 1 घंटो म्हजे घेवन बस. आज म्हजे कडेन तुवें बसाभास करूंक जाय. आज आमी दोग जाण उलया. कित्याक तूं म्हजो हांव तुजो, उलया जालें फिनीश. पळया म्हज्या मुगोच्यो ते येवंक जाय. ताका म्हणचे सतमानचे. आज हांव बसना जाल्यार म्हज्यानी कांय करूंक जायना. प्रायज द लॉर्ड. तवळ तुमी उजवाडाची भुरगीं जाताल्यात. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 4 to 5. रचलेल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवस मनशाकडचो उजवाड जावंक पावलो. तोच जीवस मनशाकडचो उजवाड जावंक पावलो. म्हज्या मोगाचे न्हू
आज जीव जिवीत दिवचो जेजू आमच्या मध्ये आसा आणि तो मुजो आणि तुझो उजवाड जावन आसा. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 9. हर एक मनशाक उजवाड येतलो खरो उजवाड संसार येवचो आसलो. हर एक मनुष्य उजवाड येतलो तोच उजवाड या संसार आयला आसा. अजून मुच्यान तुवें सांगता तुज्या आनी म्हज्या मोदेत आसा. आतां आमी उलयता आसतना आमच्या मोदे तोच उजवाड आसा. तोच उजवाड तुज्या आनी म्हज्या जिवितान काम करता आसा. सो जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संसाराचो उजवाड. हांव संसाराचो उजवाड. हांव कोणाचो उजवाड? संसाराचो. आज हांगा तो प्रकाशना पयले उजवाड तें आसा, जॉन्सना पयले उजवाड तें आसा, ग्रेशना पयले उजवाड तें आसा, रोशना पयले उजवाड तें आसा, प्रत्येक तरान विन्सीना पयले उजवाड तें आसा, जरोमाना पयले उजवाड तें आसा, कोणेय पयले उजवाड थंय तें आसा. कित्याक तो उजवाड संसाराचो जावन आसा. टेस्टिमनी सांगा बऱ्या रितीन आपूर्व टेस्टिमनी आयकया आनी टेस्टिमनी द्वारे आमचो भावार्थ आनीक घट करया आमी. Praise the Lord. I am Aaron Nevis from Kanjurmarg, Mumbai. I have passed my BSCIT final year SEM6 exams with 100%. I thank God for lifting me up as I watched a 12 minutes video every day. And also I asked brother to pray for me during my exams. I thank my Jesus from the bottom of my heart and brother for praying for me. I ask all the youth to watch the video and reflect on it and repeat the word of God. हे टेस्टिमनी तुम्ही ऐकल्यात म्हज्या मोगाचे न्हू. प्रत्येक तरां उजवाडा द्वारी जियेल्ली भुरगीं आमी आज काळोखाच्या कामाक हात घालूंक आमी शकची ना. कित्याक म्हळ्यार हर एक मनशा उजवाड तो खरो उजवाड ह्या संवसारीक आयलो. परत 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. काळोखान चलचो म्हजो पाटलाव करता तो. कित्याक म्हणल्यार वडोर हांवें तुमकां सांगलें 1 घंटोभर आमी कितें करया जाल्यार भासाभास करया. भासाभास करया. तुमी चिंतूंक पुरो ब्रदर आमकां काम ना गे. इतलेंच लॉकडावन आसलें एकदम अशें काम नासलें. आतां इल्लें काम सुरू जालां. तूं आतां 1 घंटो बस म्हणटाय आनी खंय आमकां टायम आसा गे म्हूण जाल्यार आमी दुसऱ्या वस्तूंत आमी 1 घंटो बसना हांव गे. टीव्ही आमकां कितले वरां बसना हांव गे. कित्याक जिवीत दिवचे उजवाडा लागीं जिवीत दिवचे देवा सांगाता 1 घंटो बसलो वयर जाल्यार आमचो फुडार पर्यंत तो आशिर्वादीत करतालो. प्रायज जालो. आनी मुखार मुंदरसून वचना हांव आमचो वेळ मुक्त जालो. तर मागया म्हज्या मोगाचें ह्या वेळार प्रत्येक तरान आज आमी उजवाडाची भुरगीं क्लेम करा तुमी. हांव आज उजवाडाचो भुरगो. आज उजवाडाचे भुरगे. हांव काळोखाचें न्ही, हांव रागाचें न्ही, हांव मोसराचें न्ही, हांव हंकाराचें न्ही, हांव गर्वाचें न्ही, हांव उजवाडाची. हांव उजवाडाचो. दोळे आमचे दांपया. दोळे आमचे हात आमचे उक्ते दवरया. एक घडीभर मागया वळा. स्वामीची दैवीक सकत आमचेर वाळून येवं दी. स्वामीची दैवीक कृपा आमचेर वाळून येवं दी. स्वामीची दैवी पदवी आमचेर वाळून येवं दी. तोच उजवाड आमच्या काळजान येवं दी वळा. सदांच तू बोगशी अशें जा देवा. सदांच तू हरसी. आमी सगळीं एका बापाची भुरगीं. एका कुटुंबाची भावा भयणी. देवा समोर पेल्या समोर ह्या दोनांत लिपल्या धाई उपादेश तुजो केल्या बरी. पेल्या समोर सासणीक जिवीत तूं जोडतलो. देवा समोर पेल्या समोर ह्या दोनांत लिपल्या धाई उपादेश तुजो केल्या बरी. पेल्या समोर सासणीक जिवीत तूं जोडतलो. सासणीक जिवीत तूं जोडतलो. मगळा बाबा प्रत्येक तरांचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. आज आमकां उजवाडान चलोवंक शिकय. उजवाडांत रावून उजवाडान जियोंक तुजो उजवाडान अनुभव करन हेरांकी उजवाड जावंक आमकां कृपा बोळ सकत लाभय म्हणून त्याच तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता द्वारे मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी उजवाडा थंय रावया आनी उजवाड हेरांक आमी परजळत अशें हेरांक आमी दिवया. आमेन.